तुमकां दोगांकूय आमच्या प्रायम टीव्हीच्या ह्या व्हिडिओन येवकार कशी फिलिंग आसा गोवा स्टेट फिल्म फेस्टिवलाची? कितें सांगू तुका, मिक्स फिलींग आसा. एका वाटेन वायटूय दिसता आनी एका वाटेन बरेंय दिसता. वायट इतले खातीर दिसता कारण 2018 आमचो केस्तांव दे कोकुसा हो फिल्म आयिल्लो. 2018 आमी वाट पळयताली केन्ना तरी हो फेस्टिवल जातलो काय म्हणून, कारण आयज जातलो फाल्यां जातलो अशें वर्सान वर्स वाट पळयली आनी म्हाका दिसता 2016 जाल्लो आनी आतां 2025 सादारण 9 वर्सां उपरांत परत एक फावट फेस्टिवल जाता हाची उमेद जाता. सो मिक्स फिलींग आसा. राजदीप बाब, तूं कितें सांगपाक सोदता? काय ना, शेट्टी म्हणटा तशेंच की खूब जाणांनी फिल्मां केल्या, कितले प्रोड्युसर्स सफर जाल्या आनी ताणें पयशे घातलेले काय कोणें स्पॉन्सर केल्ले खबर ना. पूण आमी जे फिल्म केल्ले 2018 मनोहर पर्रीकर बाबान ही यशजी तयार केली आनी फिल्म स्कीम तयार केली. त्या फिल्म स्किमीक लागून आमी फिल्म तयार केली. पूण 9 वर्सां ह्या प्रमोद सावंताच्या सरकारान आमकां ताटकळत दवरले आनी निमणे 2025 उजवाडचो पडलो नवी स्कीम येवपा खातीर आनी फिल्म फेस्टिवल जावपा खातीर. सो आनी उमेद आसा म्हणून दुख्खूय आसा की आमकां इतली वर्सां ताटकळत पावले न्ही. पूण जें जालां तें बरें जालां. फुडले म्हणजे अशीच ही स्कीम कंटिन्यू चालू उरूं आनी नवे नवे फिल्म प्रोड्युसर तयार जावं. आमच्या सारके एक फिल्म करून सोंपल्या पळय तशें मात ही परिस्थिती दुसऱ्यांचेर येवं नाका. हय, आतां जेन्ना आमी फिल्म फेस्टिवला बद्दल उलयता तुमच्या दोगांयच्यो हांगासर कितल्यो मुवीज आसात इन टोटल? ना, म्हजी ही एकूच मुवी आसा. म्हणजे ह्यान पयलीं हांव 2005 बेस्ट एक्ट्रेस आशिल्लें. ओके. आतां सद्याक तरी म्हजें एकूच फिल्म आसा जें हांवें स्वता प्रोड्यूस केला आनी स्टोरी म्हजी आसा. तुमची म्हजी 4 फिल्मां आसा. म्हाका 14 नंबर 1, 7 डेज, केस्तांव दे कोकुसा आनी डिकोस्ता अशी 4 फिल्मां आनी हांव आसा आनी केस्तांव दे कोकुसा होम प्रोडक्शन. आतां तुमकां दोगांकूय ह्या फिल्म इंडस्ट्रीन येवपाक इन्स्पिरेशन खंयच्यान मेळ्ळें? एक्चुली इन्स्पिरेशन करपाक गेले जाल्यार आमी कलाकार, म्हणजे आमी थिएटरूच करतात. आमचे म्हणजे पोटूच ताजेर चलता म्हणल्यार हरकत ना. आमी आनी कांयच करना, आमी फक्त नाटक करतात. सो नाटक करता तोच कलाकारूच ह्या फिल्डान येवपाक शकता न्ही. पूण आमी आयिल्ली खरी फिल्माच्या फिल्डान, पूण फुडें परत कंटिन्यू उरतली काय कितें तें खबर ना. कारण सरकारान जर आमकां, कारण कशें आसा गोंयान तूं फिल्म काडटलो आनी वेवसायीक म्हणजे प्रोफेशनली चलयतलो म्हटलें जाल्यार तें शक्य ना. कारण गोंयान तिकेट काडून पळोवपी मनीस खूब कमी आसा. अशा भितर एक प्रोड्युसर टिकपाक शकना आनी आमी काडून आमी म्हणजे कोटी सुमार सादारण घातलो, 1 crore सुमार, आनी तो परत रिकवर काय जावना. इतकी वर्सां आमी खरेंच खूब भाजून घेतिल्ली आसा, खूब वायट दीस पळयल्ले आसा आनी ते वायट दीस पळयल्या उपरांत परत फिल्म काडपाची हिम्मत जायना. सो खंय तरी तुमचें म्हणणें अशें आसा की सद्या कोंकणी जी फिल्म फ्रेटर्निटी आसा ती सद्या रिस्कान आसा अशें म्हणून? आसा. कोणें सांगचें की ना म्हणून. कोण फिल्म चलोवन दाखयता? म्हाका दिसता नाचुया कुंपासार एक फिल्म जर सोडलो जाल्यार आनी खंयच्या, कारण तातूंत भितर सॉंग्स आशिल्ली किंवा खंयचे वेगवेगळे आस्पेक्ट्स आशिल्ले जाच्या खातीर तो आवडटालो. पूण बाकीचे फिल्मां जर कोणें एक्सपेरिमेंटल तो चल्लो. पूण आमी बरे फिल्म काडून सुद्दां म्हणजे आमी आमच्या परीन लोकांनी जे रिव्ह्यूज दिला तातूंतल्यान सांगता की बरो फिल्म, बरो दर्जाचो फिल्म काडलो तरी आसतना तो आमी गांवागांवांनी वचून प्रयत्न केलो, गांवागांवांनी लोकांनी पळयलो. म्हणजे म्हजे कडेन फूल डेटा आसा की कितल्या लोकांनी पळयलो तो. इतले करून सुद्दां आमी इतले शोज करून 35,000 सुमार लोकांनी पळयलो. पूण ते करून सुद्दां पयशे रिकवर जायना, अर्दे आनी पाव सुद्दां रिकवर जावना. बट आतां तुमचे अपकमिंग प्रोजेक्ट्स कितें? कांयच ना. गोंयकारांनी एक्सपेक्ट करचें न्ही, कारण हो जो डू तुमचो आसा हो पळोवपाक गोंयकारांक तरी डेफिनेटली आवडटा. त्या खातीर हो क्वेश्चन आयलो. फ्रँकली सांगता, बऱ्या मनशान चुकून सुद्दां गोवा गव्हर्मेंट स्कीम करतले आनी पयशे मेळटले ह्या आशेन करचें न्ही. ताका जर स्वताची कापास्ताद आसा न्ही जाल्यारूच ताणें वाटें करचें. कापास्ताद आसा सुद्दां जाल्यार कोट्यांनी म्हणून पयशे करचो न्ही. कारण फिल्म कसो करचो न्ही हाचेर आमी बरो वेळ उलोवपाक शकतात, कारण इतलो आमी भाजून घेतिल्ले आसा. तुमकां जर फिल्म करपाक जाय जाल्यार सादारण 10 ते 20 लाखा भितर फिल्म करात, पूण तातूंत मागीर दर्जो सोदपाचो ना. जर सरकार आतां सुरू केल्या ही स्कीम जर कायमची चालू दवरता जाल्यार मे बी आनी बरी बरी फिल्मां येवपाक शकतली. नवे प्रोड्युसर पयशे घालपाक शकता. आनी येता म्हणजे जी आमची फुडली पिढी आसा मे बी म्हणा इन द फिल्ड ऑफ डिरेक्शन, एक्टिंग, तांकां तुमी कितें सांगपाक सोदता? ताका हांव इतलेंच सांगपाक सोदता की जपून टाक पावल उरले सगळ्या. कारण कशें आसा न्ही, खुबश्या फावटी आमकां बी तशेंच दिशिल्लें आनी कोणी सांगता न्ही तेन्ना मागीर तांचो राग येवपाक लागता. कारण आपूण एक वेगळ्याच सपनान आसता, पूण ती सपनां जेन्ना पळयता पळय न्ही तेन्ना ती सपनां जर भंग जाली जाल्यार कितें त्रास जाता पळय न्ही ते आमी भोगिल्ले आसा. तेन्ना
जे वायट आसा तेय बी पयलीं चिंतात आनी बरें चिंतात आनी फुडें सरतात. येस, देव बरें करूं तुमच्या दोगांचे. थँक्यू सो मच. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.